नमस्कार. आज 24 एप्रिल गोयच्या आमच्या गोंयकारांचो भाग्याचो दीस. कारण आज आमचे मुख्यमंत्री बाब प्रमोद सावंत हे 54 वर्सां कंप्लीट करून 55व्या वर्सांत पदार्पण करता. ताच्या ह्या वाडदिसा दिसा ताका मनपसून म्हजे आनी म्हजे कुटुंबियां शुभेच्छा व्यक्त करता आसतना ताणें गेलीं 7 वर्सां जें काम गोंयकारां खातीर केलां तें खूब मोठें काम आसा आनी अशेंच काम ताणें मुखार करीत रावचें अशें मनपसून म्हाका दिसता. हांव देवा कडेन इतलेंच मागतां की ताका उदंड आयुश्य आरोग्य दिवचें आनी बरे विचार दिवन ताचे कडच्यान अशेंच मुखार बरीं कामां करून घेवची. भाऊसाहेब बांदोडकरा नंतर आनी प्रतापसिंग रावजी राणे नंतर कंटिन्युअस 7 वर्सां मुख्यमंत्री पदाची खुर्ची सांबाळप आनी तेय बी गोंयांत हें खूब मोठें काम दोतोरान केलें. अशेंच काम ताणें मुखार करचें अशें मनापसून म्हाका दिसता. परत एकदां तांकां आजच्या दिसाच्यो शुभेच्छा.